नमस्कार. आज 24 एप्रिल माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचो वाढदिवस. सगळ्याकून पयलीं मुख्यमंत्र्याक वाढदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता. 2012 ह्या वर्सा माननीय मुख्यमंत्र्याच्यो राजकीय वाटचाल सुरवात जाली. 2012 जेन्ना सांखळेच्या लोकांनी तांकां सांखळे मतदारसंघांतल्यान निवडून हाडलो तेन्ना पार्टीन तांकां पार्टी स्पोक्सपर्सन म्हणून तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली. 2014 तांकां GSIDCचो चेअरमॅन म्हणून रिस्पॉन्सिबिलिटी तांच्यांनी सांबाळिली. 2017 परतून ते निवडून आयले आनी 2017 तांकां गोवा लेजिस्लेटीव असेंब्लीचे माननीय स्पीकर म्हणून तांची निवड जाली आनी तांच्यांनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी बऱ्या तरेन सांबाळ्ळी. 2019 तांचें काम आनी तांची प्रामाणिकता पळोवन भारतीय जनता पार्टीन तांकां गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून तांची निवड केली आनी 2019 ते आयच्या पर्यंत ते गोंयाक लागून भरपूर काम करीत आसा आनी गोंयचे यंग डायनॅमीक आनी सक्सेसफूल मुख्यमंत्री म्हणून तांच्यांनी वळख आपली पटोवन दिल्ली आसा. मुख्यमंत्री जाताच तांच्यांनी स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें स्वप्न पळयलें आनी स्वयंपूर्ण गोंय 2037 करपाक लागून ते दीस रात गोंयाक आनी गोंयकाराक लागून म्हाका दिसता काम करीत आसात. तांचो नम्र स्वभाव आनी जमनी कडेन रावन काम करपाची तांची खासियत जी आसा ताका लागून तांकां लोकप्रिय चीफ मिनिस्टर म्हणून पुराय गोंयभर वळखून गेले वता. हांव आयच्या दिसा देवा कडेन मागतां की तांकां आनी तांच्या कुटुंबियांक भरपूर उत्तम आयुश्य आरोग्य आनी यश दिवचें म्हणून आनी तांचें जें स्वप्न 2037 तांच्यांनी गोंयकाराक लागून पळयलां हें स्वप्न पूर्ण करपाक लागून तांकां देवान भरपूर शक्ती आनी यश दिवचें इतलीच हांव देवा कडेन प्रार्थना करतां.